खूब वर्सां पयलीं जेन्ना सोशल मिडिया इन्फ्लुएन्स नाशिल्लो तेन्ना अशी एक मिडिया आशिल्ली जाणी लोकांच्या काळजा मेरेन मॅसेजीस पावयल्यो, ती म्हणजे तियात्र. गोंयची तियात्राची परंपरा जी मुंबय सुरू जाली आनी ताजे उपरांत गोंयांत आयली आनी ताजे उपरांत ती कायम उरली, ती आज म्हणसर आसा. ह्या तियात्राच्या परंपरेन एक परंपरा जोडली ती म्हणजे तियात्रा मदीं जावपी पदां. ती कातरां म्हणटाले आनी ते कातरां वरवीं समाजाक एक संदेश दितालो. जशी जशी सोशल मिडिया आयली आनी जशी जशी यूट्यूब सारके चॅनल आयले आनी फेसबूक आयलो तेन्ना ही कातरां तियात्रांतल्यान भायर सरून यूट्यूबार आनी फेसबुकार आयली. पुणून तांचो आत्मो तसोच उरलो आनी तांणी लोकांक संदेश दिवप चालूच दवरलें. आमचे मदीं असो एक मनीस आसा जाणें सद्या हे तियात्रांतली कातरां आनी खास करून यूट्यूबाची कातरां गाजयल्या, तो म्हणजे एलिसन दे कुर्तोरीम. आमी पासयेक आयल्या हांगा एलिसन दे कुर्तोरीम ताच्या गांवांत, कुडटरेचो. एलिसन दे कुर्तोरीम म्हळ्यार कळ्ळें कुडटरेचो म्हणून. ओके, सो सद्या आमी आसा हांडी कुर्सा फाटल्यान आनी शेतान. शेतान. ओके, कुर्तोरी म्हळ्यार ग्रेनरी न्हू. कुर्तोरी म्हळ्यार ग्रीनरी. ओके, एक म्हणजे खुबशे जाणांक तुजी कातरां आवडटा, खुबशे जाणांक खबर ना की एक्झॅक्टली एलिसन दे कुर्तोरीम बाबा खंयच्यान आयलो आनी ताका आवड खंयच्यान तयार जाली सगळी. आवड म्हणल्यार म्हगेले शेपाय बी आहा न्हू, ते पयले हेळां बी नाचताले, आयकोन जाणा हांवें चोयलें ना, इवन म्हगेलो दाडा ते नाचताले. सो ती कला म्हाका तेंच्यानसून येयली. पूण मेन कितें कला म्हाका पॉलिटिकल कांतरां म्हणपाक कित्याक येयली, हांव म्हगेलें सदां सांगून येयलां, हांव सदां फ्रांसीस जे तुवें पळोवन येयलां दाखलो ल्हान आसता पळय. सो तेन्ना सावन ती मस्ती हांगा भरली आनी देवान म्हाका एक एक पावण चोवपाक आदार सो फ्रांसीस दे तुवें गुरू तुजो? हय हय, सारको. हय गुरू. ताका खबर आहा की तूं मानता ताका गुरू म्हणून? हय हय, तेका खबर आहा. सांगला? हय. मेवटा तूं ताका? हय हय. तो तुजी कातरां पळयता? तेका खबर. तुका येवन सांगला ताणें बाबा म्हाका कातर आवडलें बी म्हणून? ना, बट म्हणजे तोखणाय केली ताणें, जायत म्हाका बरें सांगलां. म्हणजे पळयता आसता? हय, पळयता पळयता. हां, मागीर ओके, सो तेन्नाच्यान सुरू केलें? हय, तेन्नाच्यान सुरू केलें. 2000 पयलीं हांव मरे फ्रांसीस दे तुवें गेली कांतरां म्हणटालो, पूण म्हाका कंपोजींग कडेन बी जायना आसलें. हांव म्युजिकल शो वयतालो, तुवें गेली कातरां म्हणटालो. सो मागीर मरे कितें जालें, म्हाका पास्कुआल दे चिकालीन फर्स्ट तियात्रां वयलो, तेणें आपूण एक कांतार बरोवन दिलें आनी म्हाका फर्स्ट तितून वयलो. थिंगसून मागीर मरे हांव बेनी दे आल्दोना म्हणून एक सिंगर आहा, हांव तेज बरें वयतालो, बसतालो, चोयतालो तो कांतरां कितें करून बरयता. मागीर तेणें म्हाका कांतरां बरोवपाक शिकयली, कळ्ळें तुका न्हू. आनी आफ्टर that मरे एक 2 वर्स फाटीं म्हाका आनी एक फ्रेंड मेळ्ळो, केजी डिकोस्टा दुबयचो, आनी तेणें मरे म्हाका कांतरां डेप्थ कितें करून हाडपाक ती तेणें शिकयली. दुसऱ्या कसो शिकोवन कळटा न्हू तें. सो डेप्थ म्हणल्यार अशें कसो कितको भितर वचपा तें. सो तेन्ना सो मागीर हांव म्हळ्यार आसलोलो, पूण आनी मातशें भितर भितर अशें करून आनी डिटेलान गेलो. तुमी सोगोट जाणा पावस पडटकच बेबे उडक्यो मारता, तसोच पावस पडटकच तळ्यांतले तिगूर वयर सरता आनी तिगूर भायर सरलेले 7 जाणांक लोकांनी भायर मारलेले. आतां 6 जाणां कांसोळा भायर सरोंक आपल्यो तकल्यो वयर काडटा. पण म्हणटालो वयल्यावर म्हणप ना, पयलीं वयल्यावर म्हळ्यार पेपराचे पळय येता न्हू तेंच हायलायट करतालो. आतां हांव कितें करता, पेपराचे येयलें फायंड आवट करता आनी इन्फॉर्मेशन काडटा, भितर खबर केन्ना कितें पाट येयना न्हू पेपरार. आमकां फोन कर, आमचे कडेन खबर आसता. ओके, सो सारकी भितरली खबर काडून जेन्ना तूं कन्विन्स जाता तेन्ना तूं कातार बरयता. हय हय. हाजेर तुका राग येता तेन्ना कातार बरयता? राग म्हणल्यार मरे म्हाका तशें करून म्हाका केन्ना रॉंग केलें न्हू, म्हाका केन्ना राग येना. आतां खरें म्हणल्यार आतां हांव तुका एम एल ए नांव सांगना, एक एम एल ए आमी म्हज्या हाटी लागलो आहा. आजुनूय आत पासो लागलो आहा, कळ्ळें तुका न्हू. आनी तो कितें करता, तेका मरे मुगे कांय मेळना, मुगे दाडागे बिजनेसाचे येता. आतां आमी कोणागेले प्रॉपर्टी एक हॉर्स मारपा मिशीन लायलें, पुलीस धाडप, पूण हेगे मनशांनी दोंगर खायन काबार केले, थिंग कोणच ना, थिंग मागीर हांव पावत न्हू. सो तुजे कातरान सामकें शार्प ताका लागता आसतली, काळजाक वता आसतली, मारता आसतली जायत जायत म्हणून. हय हय. व्ह्यूय बरे आसा युट्यूबाचेर, 300K आनी म्हणजे 3-4 लाख लोक पळयता तुगेली कातरां. हाजी सो पॉलिटिकल कातरां बरयता आसतना जो मेरेन आपूण कन्विन्स जायना तो मेरेन तूं बरयना. कोणें पयशे दिले म्हणून केन्ना बरयलें आहा? ना ना, केन्ना बरयलो ना. हेज्या फाटल्यांनी बरयलो ना. आनी मुखार म्हाका ताण्णी येना जाल्यार पुरा म्हाका आतां सारकें न्हू येता लोक पूण येना हें सारकें, नाजाल्यार आमी तुका पासय करपाचेच नाशिल्ले. हे पूण येता लोक तुकडे की बाबा आपणाचे काजार करूं म्हणून? हय, आपणाचे तेजेर एगेन्स्ट काजार करूं? ना ना ना, केन्ना येना. कोण येना? येना येना. तांकां खबर आसा दिसता नो एंट्री ना. कितें आहा तें जाणें, आयज समज हांवें तेच पावरान कांतार म्हणलें, हाल तो पावरान येयलो हांव तेकाय आसता म्हूण जाणा न्ही. So no compromise in this. No compromise. No no compromise. अशें आहा तुका की बाबा 8 म्हयन्याक एकदां कातार करपाकूच जाय अशें कितें ठरयता तूं? हांवें मरे पयले म्हयन्याक 2-4 घाता हांव. आतां कितें जालां, तियात्र चालू जालें मरे, हांवें कोणाक तियात्र घेयलो आहाय, ताका लागून मातशें बंद जालें. हे म्हयने एंडींग हांवें घातलो. तूं तियात्रानूय वांटेकार जाता? हय हय, हांव स्टेज आर्टिस्ट न्हू. स्टेज केलो रे हांवें. आतां कितें जालां, जेन्ना पेंडेमीक आहा मरे आमकां एक बरें हें मेळ्ळो, सो एक मेळ्ळो युट्यूबाचेर आनी मुखार वचपाक. तेन्ना युट्यूब लोकांक हें करपा रे, एंटरटेनमेंट दिवपाक. आमचो जोविटन म्हण आमी जो आमचे बरोबर फायरान आसता, हय हय, तेणें हेल्प केलो तुका? तेणें हेल्प केलो म्हाका, तेणें म्हाका सांगलो युट्यूब करुया म्हूण. हांव एलिसन दे कुर्तोरी. हालींच्या दिसांनी तुमी म्हाका जायत्या तियात्रांनी आनी म्युजिकल शोवांनी पळयला आसतलो. जसो तुमी म्हाका पालकाचेर मानून घेतला तसोच म्हजो आतां युट्यूब चॅनल भायर सोदता, तो तुमी मानून घेतले म्हणून आदींच फुडें तुमकां हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. ताजेर आमी हब लायफ केला, जांकां पळोवपाचें आसा हब लायफ वचून पळया. जोविटनाचेर हब लायफ केला, तेतून ताणें तुजें नांव घेतलेलें. हय हय. आनी तेज्या फाटल्यान मागीर म्हाका जॉयवीन मेळ्ळो. हां, जॉयवीन आनी बॅकअप केलो म्हाका, तो प्रोड्युसर आसा रावलो म्हाका. जॉयवीन 14 नंबर 1 मुवी बी काडले जॉयवीन फर्नांडीस. बरो मनीस आसा, तेणें म्हाका सारको आनी तेणें आदार दिलो म्हूण युट्यूब सामकें ब्लास्ट गेलो. आनी सारकें नांव हांवें गाजयलें युट्यूबार. खंय शूट खंय करता तूं? शूट म्हणल्यार कोत्ता रे खंय बरी प्लेस. म्हाका दिसता एवरी टायम तुगेलें अशेंच कुट्टरीच चड पळयलां तुगेलें शूटिंग. चडशी कुट्टरी चड काडटा हांव, बरें पडटा न्हू, जापूंक गेलो जापूंक. Greenery greenery greenery. Curtorim is a big studio, जाय थंय उबो राव आनी you shoot. उरल्या पुरो, उरल्या पुरो ग्रीनरी. ती भिरांत आहा, ती भिरांत आहा, उरल्या पुरो. कित्याक भिरांत आहा तुका ती? आतां तूं नेणा, आतां तूं जाणा बीजेपी राज चलता आनी तूं जाणा ते इलिगल प्रोजेक्ट काडपा ते नंबर 1. मागीर येयले जाल्यार मागीर ग्रीनरी ना जाल्यार कितें करपाची? ती भिरांत आहा तुका? भिरांत आसता. ओके, कातरां बरयता आसतना एक 2-3 गजाली लक्षांत दवरच्यो पडटा की आपूण कोणाक डिफेम करपा नाका, कोणाचें नांव घाण करपा नाका, केलें जाल्यार सुद्दां म्हणजे विदीन लिमीट करचें पडटलें. हें चिंतता तूं? केन्ना आयज पासून मरे कोणाचे बेश्टी नांव पिड्यार केलें ना. आनी हांव मरे पॉलिटिकलू कांत्र म्हणटा, पॉलिटिक्साचेरू म्हाका कोण सामान्य मनीस कोण आहा बेश्टो मनीस तो म्हाका लागना. कोण 100 जाणां दुखयता तेजें हांवें कांत्र म्हणलें. हां, कळ्ळें तुका? पळयलां हांवें तें. 100 जाणां दुखयल्या तेंचें म्हणलें, कळ्ळें तुका न्हू? पूण तांकां मागीर तूं फाल्यां सपोजिटली अशें जाता केन्नाय की जाल्लें आसा केन्नाय की बाबा आपणें ह्या मिनिस्टराचेर कातरां केली, पूण देन रियलायज जालें आरे तो सारको आहलो आपूण रॉंग आहलो म्हणून? तेश को केन्ना जालें ना. केन्ना जावना? ना ना, जालें ना. तेश को जावपा हांव पॉयंटू दोन ना न्हू. आनी जालें जाल्यार पासून मरे हांव म्हगे मिस्टेक म्हूण हांव मिडियाचें हें करतलो न्हू, करतलो. पूण आजून जावना? आजून कांय जालें, तेश को कांय जालें ना. हाजी सो तुका जे ऑडियन्स चान्सूच दोन ना न्हू हांव, चान्सूच ना. कितें आतां हांव केसलें काम करता न्हू सारकें तारा स्टडी केलें बगर करना. तेन्ना इन डेप्थ म्हणटा तें तें जालें. आं, डेप्थ तेश कोन डेप्थ वयता. आनी डेप्थ हांव सो मरे म्हाका केजीन शिकयला, KG D'Costa is a singer. So कितें कितें करता कुर्तोरी ओन्ली? एक न्यूज चेक करता, बारबो त्रियो बी केला आमी. हां, केजी युट्यूबाचेर. हय, मे बी नेक्स्ट पास केजी बरोबर ताका सांगून दवर. Sure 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 sure. Okay. 14 फेब्रुवारीच्या जावचें आसा एलिसांव, हे पावटियांचें कशें देवूंक जायें कालसांव. लोकांनी बरे मनीस विचून काडून आल्ल्या चोरांक कशें शिकोवंक जायें लिसांव. तुवें हें केलां पळय आतां बरयता तेन्ना एक तूं न्यूज चॅक करता, लोकां कडेन उलयता. हय, आतां मरे जेन्ना मरे आमगेलें पारोडा इशू जालो हिल कटींग, ते लोक मुज बरे येयल्ले गांवचो लोक. हां, बाबा इस्पेशल जाता आमी गांव मातशें तो हायलायट करतलो. अच्छा, लोकूय येता तुका लोक मेळटा? वय, आतां जेन्ना ओल्ड गोवा इशू जालो हां, ते मुज बरे येयल्ले, ते फायली घेवन येयल्ले, तेजेरय कांतार म्हणलें हेरिटेजाचेर. सॉलिड म्हणजे कातार म्हटलें की एकदम कंप्लीट अवेरनेस जाता. हय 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 एका कातरान हय हय. कितले दीस लागता तुका? म्हाका मरे आज समज म्हजे पॉयंट्स आहाय, हय, म्हाका टायम लागना बरोवपाक. बरोवपा टायम लागना. ओनली प्रॉब्लम इन्फॉर्मेशन काडून हाडून. आनी म्युजीक कोण दिता? म्युजीक आहाय मगे, नॉर्मन आहा, फिलीप दिता, फिलीप बारेटो चड दिता. तूं तांकां उतरां धाडून हें सांगता? ना, हांव वयता, लिरिक्स धाडटा आनी ना, हांव वयता थिंगा आनी मागीर डायरेक्ट कोण दिता, एकू दिसा भितर करता म्युजीक. सो एका दिसा भितर बरोवप, म्युजीक, रिकॉर्डिंग. हय हय हय. आनी मागीर व्हिडियो काडटा. व्हिडियो काडटा, हय. तो सेपरेट? तो सेपरेट. एक एक पाटी कितें जाता, हांवें राती कांतार बरयलें, सकाळ रिकॉर्डिंग केलें, इवनींग शुटींग, राती आयलें. आमच्या भशेन मरे सारकें. आमी आतां शूट केलें, सांजे एडिट केलें. सांगतालो ऑन the spot, गोड रावप ना. आनी ओके ना, ती बरें एक्सायटमेंट आसत रे. हय, केलें न्हू, म्हाका जात कोण जालो जाय, म्हाका फाल्यां दीस फाल्यां उरतलो कितलो कोण जाणा. सारकें एक्सायटमेंटूय उरपा जाय ती. हय हय हय. रातनापोरचेच्या शिरापाची लोकां सगल्यांक खबर आसतली कसली हालत जाल्ली पालिकाराची. सोडमोणी घेयात मोच्या उदराची कसली हालत जाली ती तुमची. आतां तरी पोरेचे कोरे कोरात वाटोर फोनान वचपाची. पूण तूं आतां सपोजिटली कातार केल्या, आतां म्हाजेर कातार केलें सपोजिटली अगेन्स्ट, तूं केन्ना फोन केला म्हाका आनी विचारला बाबा तूं हें कित्याक करता म्हणून, आनी मागीर तो पॉयंट घेवन मागीर कातरान घातलेलो आहा? दोनूय बाजू सद्या समजपाची सद्या ट्राय केला केन्ना? दोनूय बाजू म्हणल्यार कितें म्हळ्यार आतां तूं रॉंग केलें. आतां पळय जर्नलिजमान आमी कितें म्हणटा की आमदाराचेर कितें बरयलां, लोक म्हणटा तें बरया, पूण आमदारूय कितें म्हणटा तें सांगा की बाबा तेणें कित्याक केलें, एक्स वाय झेड मनीस काँग्रेस सोडून बीजेपीन कित्याक गेलो तें बाजू घाला म्हूण. तुवें कातरांनी तें केलें. आतां सर कितें आसा तूं आतां बीजेपी वयत म्हणटाय, एक्चुअली ऑपोजिशन रावन पासून तुज्यान डेव्हलपमेंट करपा जाता. No, I am not on that. I am asking you की सपोजिटली कोणाचेर कातार केलें जाल्यार तूं ताका कॉन्टेक्ट करता की बाबा तुजो कितें काय म्हणून? तो कॉन्टेक्ट करपाक म्हणल्यार कितें, तो तेणें म्हूण म्हाका कॉल केलो म्हणटा बाबा आपण हें केलें ना, बट तेणें तें कोर्टा वचून प्रूफ करून दाखोवपा जाय न्हू. तूं परत एंटी कातार केल्ले आहा, काताराचेर कातार केल्ले आहा, किंवा हांवें म्हटलें एक्स झेड म्हाजेर म्हाज्या कातराचेर तुवें आनी एक कातार केल्लें? रिप्लाय रिप्लाय तुगे कातराचेर ना ना कोणा केलें. मिनिस्टराक रिप्लाय दिवपा जाता, हेरांक कितें दिता हांव रिप्लाय? हांव हांव मिनिस्टराक रिप्लाय दिवपा जाता, म्हाका कोणें कितें म्हणलें म्हज्यान ताका रिप्लाय दिवपा जाता. हांवें पळयलें. आनी व्हेरी स्पेसिफीक क्वेश्चन, फ्रांसीस दे तुवें जेन्ना टीएमसी जॉयन जालो तेन्ना खुबशे तियात्रीस्त आनी कातारीस्त ताणें आमचे कडेन इंटरव्यूनी ताणें मानलें तें की ते मातशे हर्ट जाले आनी तांणी कातरां काडली ताजेर. फ्रांसीस दे तुयेचेरूच कातरां काडली. How do you react to such kind of thing? हांवें हेजे कांय उलोवपाक शकना, तें तेंगे व्यू न्हू. न्ही, पूण अशी कातरां काडची शी दिसता. फाल्यां समज एलिसन तरी तूं खंय तरी मिस्टेक जाली तुजे कडेन. ना, म्हगे भाशे पासून मरे ऑडियन्स हांव सांगता, म्हगे पासून हांव भुरगो, म्हाका 23 इयर्स, म्हगे पासून केन्ना चुकोला म्हाका सांगाय. I have a bright future. कळ तुका? कातर काडल्या आतां तुजे? कांतार काडल्या म्हळ्यार सारकें आनी काडपा जाय न्हू. म्हजें आतां हांव पॉलिटिक्स म्हळ्यार म्हजें कांतर म्हणपा जाय, पांय काडप, माय काडप, भावा हाडप. पर्सनल वचप ना, पर्सनल वचप ना, इशू बेस काडप. इशू बेस काड. हांवें बाबा अमकें म्हणलें तें रॉंग म्हणलां जाल्यार काड, जाल्यार काड. ओके. आनी हांवें अशें कोणा म्हजें जायत कांतर म्हणली सर. पण फोन आयला तुका केन्ना बरें बरें मिनिस्टरांचो? म्हळ्यार बरें म्हणून म्हणून वायट वायट म्हटलें म्हूण आयला? काड ते कातर ना, पूण तेश कोन्न ते दुसऱ्या सांगून बी कॉल करपा लायता ते आपूण जावन केन्ना करपा न्हय फ्रेंड. हय. आनी आनी एकलो हांव तुका एक्स वाय झेड एक एम एल ए आहा, तो दुसऱ्या म्हाका सांगत न्ही, ताका सांग रे आपणाचे कांतर काडनाक म्हणून. कळ्ळें तुका न्हू? बट ते I can't compromise रे. When it come to politics I can't compromise. ते भितरल्यान? हय, भितरल्यान ना. देवान नशिबान बरयलां तें तुका सोडटे राती फावो जाता. जिवीत आनी मरण आमच्या ह्या जिबेर बरयलेलें आसता. थोडें दुसऱ्याचें पाड घालूंक आपली ही जीब उजार कोत्ता. अशें करून तूं तुका कित्याक शिराप मागोन घेता. तुज्या फॅमिलीन तियात्र आहा, पूण तुज्या फॅमिलीन फॉर एग्जाम्पल तुजो पाय किंवा तुजो ग्रँडफादर ते नेवर इंटू ते कातरां केन्ना काडूंक? कातरां म्हळ्यार मोटा रे, but not like me, not politics. तूं सामको मसालो घालून तीख मारून सारकें काळजाक पळयता. देवागे देण न्हू तें, देवाचें देण न्हू तें. सो तुका कितें दिसता आतां फ्युचर आतां सद्या आसा सोशल मिडियाचेर पावला, ताका लागून मिसयुजूय जावपाचो भिरांत आहा. पयलीं तरी एटलिस्ट बाबा एक तियात्रान तुका जागो मेळपा जाय, you have to struggle to go there, at least you have to be genuine. आतां कोणूय काडून काडूं शकता युट्यूबाचेर. हो मरे बरें क्वेश्चन केलें तुवें. एक्चुली मरे हो मरे बरें एक बरो सुवेग आमकां जे जायत जाण मरे आमगेले सिनियर आर्टिस्ट न्यू भुरग्यांक घेवपा सोदनाय. कळ्ळें तुका न्हू. आनी युट्यूबान मरे बरें जायत जाण भुरग्यांक म्हळ्यार जायत जाण भुरग्यांक वयर चडले, भुरगे वयर चडले आनी जायत जाण भुरग्यांक तेणें म्हळ्यार कितें लोकां म्हण पावयले. कळ्ळें तुका न्हू. आतां युट्यूब कितें वर्ल्ड वायड न्हू, तियात्र कितें तियात्र म्हूण तूं गोंयाकूच जाताय, केन्ना वयताय भायर वयताय, मुंबय जाता. हय मुंबय जाताय. हांव गाल्फाकूय पावला, लंडनूय पावला. गल्फाक. सो युट्यूबार घाल्यार ऑल ओवर वर्ल्ड वायड न्हू. सांजचो आज बरयलें फाल्यां सांजचो म्हणसर ऑन एअर पावलें. सर पूण हांव मरे आतां म्हगे तियात्राचो तो मरे हांव तियात्राचें हें करना, it's just my passion, हो पॅशन रे. तूं जाणा घराक म्हाका तूं मागीर केन्ना डॅडीक वचोन विचार, तो म्हाका तियात्र सोड म्हणटा. आज काल पासून तो म्हाका केस्तांव करतालो, आपूण तुका 2 ट्रक तुजें नांव चिपता, ट्रक हें तियात्र नाकाय आमकां. कित्याक तें कितें जाता तो भिता हांव पॉलिटिकल कांत्र म्हणटा, ते ट्रक त्रास कोताय. हांव म्हणटा हांवें म्हणलां न्हू म्हाका त्रास कोराय मरे, केस घालय म्हाका प्रॉब्लम ना. ते ओगीच त्रास करपाक लागता. बेश्टे बिजनसाचे येताय, एशें करूं जायना न्हू. पण डॅडीक कसो कन्विन्स केलो तुवें? डॅडा मागीर सांगता, मागीर बरो उलयता उलयता मागीर कन्विन्स करूं पडटा न्हू. म्हाका जायत जाल्यार जाय न्हू, म्हाका जायना रे तियात्र नासतना. डॅडानी तुज्या रक्तान तियात्र आहा म्हणून तो कन्विन्स सपोर्ट करता, सपोर्ट करता, मातशें सपोर्ट करता, मातशें कन्विन्स करपाक मातशें टायम वयता, टायम वयता मातशें, पूण करता सपोर्ट करता. तुजे फ्रेंड बीन कितें म्हणटा की ते हॅपी आहा की बाबा हो बाबा सेलिब्रिटी येदो मोठो आमचो फ्रेंड म्हणून, काय भिरांत आहा तांकां की नाका बाबा एलिसना बरोबर भोंवला आमकां केन्ना सपोर्ट आहा ना. चोय ते जाणाय न्हू हांव कितें रॉंग कांय करना न्हू, समज हांव कितें घडटें हांव हाडटा, हांव कितें घडलो कितें सपनां पडलें हाडटा ना न्हू. सर कळ्ळें तुका? ते हॅपी आहा? आहा हॅपी आहा. तुवें कोणाक इन्स्पायर केला अशें आयलां की बाबा कोण येवन तुका म्हटलां की एलिसन तुगेली कातरां पळोवन हांवें हांवूय शिकलो आतां आनी हांवूय तुज्या भशेन जाय जाणां आयले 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 आनी हांवें जाण जाणां हेल्पूय कोत रे. आतां हांव म्हणटा जे कोण म्हजे एगेन्स्ट कांत्र म्हणटाय न्हू, हांव तांकां कांय म्हणोवपा पासून वचना, एगेन्स्ट म्हणटाय तांकां, हांव जाल्यार हॅपी. तुज्या अगेन्स्टूय कातरां म्हणटाय, हांव तांकां कांय म्हणोवंक वचना, ते तेंगे टॅलंट न्हू. कातरां म्हणप हो टॅलंट, तो म्हणोवपा टॅलंट न्हू. आतां मुजे म्हूण तांकां तर फेमस जावपा जाय, ते मुज्यान कितें करपा आतां, आतां मुजे म्हूण माय पायक बा बितो हाडप, that is wrong sir. That is true, you should not be personal. ना सर, आनी आतां हें बिजनेसाचें बिवप हें सारकें रोंग न्हू. आमी कश्ट कोत्ताय न्हू आपल्याचेर कितें म्हूण म्हणटा. माय पाय आहलो मामा आहा सारकें, कळ्ळें तुका न्हू. सो हें मातशें तें मातशें म्हाका मागीर बरें दिसना रे, पाय डाडा त्रास बी कोताय ते. ओके आतां हांव कितें सांगता तें तुमच्या मोतीन दवरा, ह्या लोकांनी तुमकां निवळून काडल्या लोक सांगता तें तुमी कोरा. जिकोंक जाय म्हणून बीजेपीक तासता, निवळून येवन बीजेपीचें लेवता, देव हें सगलें पळयता देवाक भिवन कामां कोरा. आमी अपील करता एटलिस्ट पॉलिटिशियना खातीर, टेक it स्पोर्टिंगली, आनी तो कितें म्हणटा तें जर तुमी करेक्ट करूं शकता जाल्यार करेक्ट करा, आनी करेक्ट केल्यार तूं पॉझिटिव्ह कातरां करतलो तांचेर. म्हणल्यार आतां हांवें कांतार म्हणलें कोणाचेरू आनी तेणें बरें करून दाखयलें म्हणया न्हू, हेज्या पूण पॉझिटिव्ह म्हणलो हांवें, म्हणलो हांवें, म्हणलो हांवें उतर सारकें उतर म्हणलो हांवें, बरें केल्यार बरें म्हणया. आमी एडिट डिलीट कांय करना, तशेंच दाखयता. ओके, सो पॉझिटिव्ह कातरां अशी तुवें केल्ली आसा, पॉझिटिव्हय बी लोकांचेर म्हणजे कितें बरें केलें? सर आतां गेले ते फावटी तुवें टीएमसी जॉयन जालो, एज अ सिनियर आर्टिस्ट हांवें सपोर्ट केलो ताका. सो इवन एक दोन पॉलिटिशनाचे हांवें म्हणलो हां बरें केलें म्हूण. आतां कुंकळी बस स्टॉप बांदिलो, मागीर जेन्ना जोकी आले म्हाका पडलो तेज हें ना बेपरवा केली, तो कितें जालो तुका खबर आहा, म्हज्या कडल्यान तुका चड खबर आहा, तेंय पॉयंट वयर काडलें. पूण केलें रे, बरें केलां बरें केलें म्हूण सांगिल्लें, बरें केलें बरें केलें उलयलां, हाजें वायट केलें जाल्यार वायट केलां म्हणून, वायट केलां वायट केलें न्हू. तें आमच्यान कितें करून हें करपा आतां, हांव तर तें लिपयता जाल्यार तेज्या सेम पातक म्हाका न्हू, हांव तेजे भाशेन जालो. आमगे धर्मा ना न्हू सारकें, चोत तेका तूं अगोरा म्हणून. हय सारकें, नदरे मुखार आयले तरी at least you cannot ignore, ignore करूं शकता. ना ना ना, हांव आनी हांव केन्ना करपा ना. हाल मगे डाडा पॉलिटिशियन जालो, तेणें रॉंग केलो ना, हांव पयलीं कांतार म्हणटा तुजें डाडा पळयतलो तुजें. पॉलिटिकली म्हणल्यार कितें, जेन्ना तूं समाजा त्रास करता तेन्ना हांवें कांतार काडपाकूच जाय. So that is one good point की जर आपलो फॅमिली मेंबर सुद्दां मिस्टेक करता. हय, मगे मामा जावं, भाव जावं, दादा जावं, अंकल जावं, आंटी जावं, कोणू जावं तो पॉलिटिक्सां पडो आनी तेणें लोकांक त्रास केले, हांव कांतार म्हणटलो. म्हणटलो. शुअर. कोणूच आडोवंक शकपाना. कोणा आडोवपाक शकपाना. ओके, तुवें फ्युचर कितें चिंतलां बाबा आपलें? Because at these age तुवें इतलें एचीव केल्लें आसा जे लोकांक खूब वर्सां लागता एचीव करपा खातीर. सर सद्या येता वर्सा म्हगे एक बरो प्लॅन आहा, तो मागीर डिस्क्लोज करता तुका. पर्सनल काय ना. हां, म्हाका कळ्ळें, आमकां इन्विटेशन बी आसा. आसता रे, आसता रे, हांव तुका मानता मरे. खरें म्हणल्यार बरें सर, हांव चिंतालो तूं म्हजे बरें केन्ना येतो काय. तूं पळय सात दूख लायना आसता पळय, काट काडटा न्हू, म्हाका खरें लायक रे, सारकें लायक रे. तेका लागून तुका म्हणलें म्हजें आनी तुजें डिफरंट कितें, तें आमी कांतरांतल्यान आसता, तूं तांकां मोगान आपोवन आसता. बरें बरें सदां. You have a big plan. Plan आहा, म्हगे प्लॅन आहा. Next year. Next year. सद्या सस्पेन्स दवरुया. सस्पेन्स दवरुया सद्या. आतां आनी कोणाक तियात्र नात आतां. मागीर युट्यूबाचेर हे म्हयन्या कडेन हे ना ते म्हयन्या घातलो कांतार अपलोड करतलो पॉलिटिकल लेटेस्ट इशू. सद्या आतां फाटीं हेजे कांतार गायलें न्हू ते आमगेलें हें जालें तें, ते 8 जाण सोडून गेले तेजे पासून. हांवें पयलीं म्हणलोलें, हांवें ते पयलीं आवाज जालो तो तेन्ना म्हणलोलें, मागीर एक एक उतर सारकें जालें. आतां नेक्स्ट कांतार कोणाचें सद्या आसा? पॉलिटिकल. पॉलिटिकल हांव दुसरी म्हणटा एक पार्ट म्हणलोलें मोगा कांतार, पण लोकांक ते लायक करूं ना. मुगले फ्रेंड म्हाका बोळ पडली कोण. अच्छा, म्हजे बारा भोंवता तें कितें काय म्हणपाक लागले ना, तें मरे बेश्टें एक उमेदी कामां केल्लें रे सर. हांवें डिफरंट तूं मोगान बी पडला आनी केलें तें आनी जालें, मागीर मोगान पडलें तें आनी लोकांक खबर केल्यो. एलिसन मोगान पडलो. हय, मोगान पॉलिटिक्स मंत्री आसा सोड दिल. आसा एक दोन करची रे मोगाची कातरां करपा जाता ना. मातशें दुसरो म्हळ्यार म्हाका म्हज्या फ्रेंडान सांगलो रे, सो ताका लागून मातशें एक ट्राय करून चोयलो हांवें, पूण म्हाका ओके लायक जालें म्हाका. तूं केन्ना काम करता म्हाका पयलीं सेल्फ आसपा जाय न्हू, सो म्हाका लायक जालें तें. पूण म्हगे थोडे फॅन जे पळय म्हाका ते म्हणटा एलिसन म्हळ्यार कितें पॉलिटिकल कांतर जाय, दुसरी नाकाय. सो ते मातशें म्हणजे बेजार जालें. पूण तुका ते टायपकास्ट केल्ल्या भशेन दिसना आतां, तूं फक्त पॉलिटिकलूच करचें पडटलें तुका. समवेर तुका शिफ्ट जेन्ना जावपाचें आहा तेन्ना त्रास जातलो ना सर. कितें जाणा तूं, म्हाका तेमी पॉलिटिकल सिंगर मानून गेले, सो तसो राव पडना. सो आतां जन्मभर पॉलिटिकल सिंगर. जेन्ना तूं रे तूं सुदरोलें जाल्यार सोड मरे कांतरां, दाडाय शाळा चलोवपाची. ओके, सो जे दिसा पॉलिटिशियन सुदारतले हय ते दिसा परत एलिसन डाडालो बिजनेस पळोवपाक शुअर गेलो, बॅक गेलो, ट्रक आनी शॉवेल पळोवपाक. हय, आनी तुका आतां हांव इंटरव्यू घेवं ट्रकार बसून. देव बरें करूं, तूं वेळ दिलो म्हणून. ह्या आशिल्लो एलिसन दे कुर्तोरी. तुका कितें लास्ट सांगपा जाय आमच्या व्युवरांक? सर हांव खरें देव बरें करूं म्हणटा तुका, म्हजे सर ल्हान कलाकारा बरें तूं येयलो आनी खरें तूं म्हाका म्हजे बरें येयलो जाय आसलेलो, कित्याक हांव सारको तुगे फॅन आनी एक पाड मनशां मानूंक लागलो ना सोडना. सो तूं काळजान देव बरें करूं म्हणटा, तुवें म्हाका तुगे टायम दिलो म्हूण. आनी म्हगेले जे कोण फॅन्स सपोर्टर फ्रेंड्स बी आहाय तेंकां हांव काळजान देव बरें करूं म्हणटा, ते म्हाका सदां आपणागेलो मोग दिला आनी म्हगे कितें चुकल म्हणटा जाल्यार तुमी म्हाका बक्षितले आनी म्हाका येवन सांगतले म्हणून हांव आदींच फुडें तुमकां देव बरें कर म्हणटा. आनी देव बरें करूं तुवें वेळ दिलो म्हणून एक्चुअली तुज्या बिजी शेड्युलांतल्यान. ओके, ते आशिल्ले एलिसन दे कुर्तोरी. ते म्हणटा की कातार आपूण करता मनांतल्यान, ते लोकांक खातीर, आपलें पर्सनल कांयच ना आनी स्पेशली पॉलिटिशियना खातीर पर्सनल कांय ना, लोकांच्या आनी समाजाच्या विरुद्ध वागपी लोकांक एक्सपोज करपा खातीर आपूण हें मिडियम वापरता. सो जे दिसा पॉलिटिशियन सुदारतले ते दिसा एलिसन कातार करप बंद, बॅक टू बिजनेस आनी आपलो बिजनेस सांबाळटलो. तुमी पळयतात पासय on your favourite website www.goanewsup.com. Channel partners are RDX Goa and production partners are Prasad Deshpande mentor goabyline.in. पळयत राव.